होता अविश्वास ठराव सरपंचाचेर दाखल केल्लो त्या संदर्भात कितें जालें? आयज जो अविश्वास ठराव आलेलो तो आयज 5 मेंबराच्या वतीन पास केल्लो आसा. सो कशें कितें फुडें तुमचें कशें कितें स्ट्रॅटेजी कशी कितें? ग्रामपंचायत आसता ती लोकल मेंबर आसता तेंचे अवलंबून आसता आनी ते मेंबर कोणाक सपोर्ट करता सरपंच जाता. आयज आमच्या मदीं आयज आमी अविश्वास हाडलेलो आसा तो पासूय केल्लो आसा. सो डेव्हलपमेंटाच्या दृश्टिकोनांतल्यान खुबशीं कामां आतां आटकळून उरिल्लीं आसा. त्या दृश्टिकोनांतल्यान कितें पावल उखलतले तुमी आतां सद्या? डेव्हलपमेंटाच्या हेजे लागून कामां पूर्ण उरलेलीं आसा आनी भारतीय जनता पार्टीचो हांगा सरकार आसा आनी तेज्या मदतीन आमी सगळीं कामां करतले. आनी स्पेशली नवी इमारत जावपाची आसा त्या दृश्टिकोनान कितें विचार तुमचो? ते कांय प्रॉब्लेम ना, ती जाता. सो आनी कितें डिटेलान कांय सांगूंक सोदना? तुजें कार्य कशें जातलें त्या संदर्भान कांय उलयना? मी लोकांक घेवन सगळ्या पंचायत घेवन तुमच्या गांवचो डेव्हलपमेंट करतलो. व्हिडिओच्या ऑफिसाच्यान कोण आयिल्लो? ऑफिसान साकून बाब सोमनाथ तारी येयल्लो आसलो आनी रिजर्वेशनाकूच आनी एकटो झिरो जाल्लो तो गोकुडा स्कुलार. सो एकंदरीत कसो पास जाला तो? मेंबर आसले पळय त्या मेंबराच्या पास जाल्लो. पंचायत कितल्या मंडळाची? पंचायत कितले सदस्य टोटल? आमचे पंचायत सदस्य 5 जाणां आयिल्ले. सो गीता फडते, भोगेवती सत्ता फडते, बाब उदय नायक आनी मनोज कुमार नायक गांवकर. हांव दिलीप नायक. कितें कशें पार्टी लेवलाचेर आमी कोणी इलेक्शन लडिना पूण आमी जर भारतीय जनता पार्टी सरकार सत्तेन आसा आमी तेंचे कडल्यान सगळें काम करून